काणकोण तालुक्यातल्या गोकर्ण पर्तगाळ मठात रामनवमी व्हडा उमेदीन मनयली। देवळात रामनवमी निमतान वेगवेगळे विधी केले। पळयात काय भक्तिमय खीण।
पूण गोंयांत जबरदस्त पद्दतीन रामनवमी खंय जाता जाल्यार ती काणकोण तालुक्यांतल्या शिवोत्तम पर्तगाल मठ हांगासर. पूण गेली 2 वर्सां साकून मठाचें काम दुरुस्तीचें काम हांगासर नेटान चालू आसा आनी ताका लागून हांगासर यंदाची आनी गेल्या वर्साची ती दोनूय वर्साची रामनवमी जी आसा ती फक्त औपचारीक पद्दतीन केली गेली. त्याच बरोबर फुडलें जें वर्स आसा त्या वर्साक हो जो पर्तगाल मठ आसा हांगासर जे मुख्य प्रवेशद्वार आसा ह्या प्रवेशद्वाराचेर व्हडली भव्य अशी रामाची मुर्ती प्रतिस्थापना करतले आनी ताच्या नंतर फुडल्या वर्साक आसा तशी परत हांगासर व्हड्या मोठ्या दबाज्यान रामनवमी सुरू जातली अशे तरेची म्हायती हांगासर दिल्ली. हो रामनवमीचो उत्सव गोंयचो मुख्य उत्सव आनी श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी शिवोत्तम मठा ह्या वर्साक 550 वर्सां जाता. आनी ताची स्थापना बद्रीनाथांत 1475 वर्सां जाली. आनी हांगा जो रामाचें मंदीर आसा ताका 370 वर्सां जाता. 370 वर्सां पयलीं 1656 ह्या परंपरेंतले स्वामी श्री रामचंद्र तीर्थांनी ही गोकर्णा साकून तांकां 3 मुर्ती मेळिल्ल्यो, 4 मुर्ती राम, सीता, लक्ष्मण आनी मारुती. ताजी स्थापना तिनीच मुर्तीची स्थापना हांगा केली आनी मारुतीची स्थापना रिवण केली. आनी त्या वर्साक जेन्ना पळय ह्या रामदेवाची स्थापना जाल्ली आनी हांगा देवूळ बांदलें, प्रतिश्ठापन केल्ली, त्या वर्साक साकून हो राम जन्मोत्सव हो पर्तगाळी साजरो करतात. आज ताका 370 वर्सां जाली. आनी हांगा 9 दीस हांगा प्रोग्राम चलतात. खास करून म्हणटा ते पंचमी साकून हांगा गरुड चलयतात. मागीर एक हाजे प्रतिपदी दिसाक धाकटो रथ भायर काडटात. मागीर लालकी पालकी आनी नवमी दिसाक व्हडलो रथ करतात. कितें जालां ह्या 550 वर्सांचे सुदारणेचें काम हांगा चल्लां. बिल्डींग मात संरचना करतात आनी लोकांक हांगा रावपाक जागा नाशिल्ल्यान आतां हो ह्या 2 वर्सांक हो उत्सव सादेपणान करतात, ल्हानपणान करतात. आनी हे जे विधी जी आसता धार्मीक त्यो विधी करतात. आज दनपरां 1 वराचेर राम जन्मोत्सव हांगा जालो. स्वामी श्रीमंत विद्यातीर्थ स्वाम्याच्या ताजे रामजल्म जालो. मागीर त्या पालणे जालें, मागीर जालें आनी आतां हे रथारूढ जालें. रथारूढ आतां हांगा हो स्वामी श्री राम आतां दक्षिणेक गेला. आतां थंय हांगा मारुती देवूळ आसा आनी थंय मारुतीचे हाजे कडेन एक नारायण भूत आसा. आनी त्या नारायण भुताची कथा की जेन्ना तो रथ थंय गेलो त्या वेळाचेर ते रथ तो मुखार वतना जालो. आनी कोणी तरी सांगलें की रथ मुखार वतना तेन्ना रामचंद्र तीर्थ स्वामी थंय आशिल्लो. आनी रामचंद्र तीर्थ स्वामी कोणी सांगलें तो आसा मुखार वतना म्हणून त्या वेळा कडेन संविधानाच्या एका मनशान ती करणी केल्ली आनी तो रथ थंय आडयल्लो. आनी म्हणून ताणें सांगलें हो नाल्ल दिता, तो नाल्ल नारायण भुताक उमाळात आनी मागीर मुखार वतात. आनी ते जसो उमाळनाका तो मागीर रथ थंय व्हडलो आसतात आनी मागीर ती सगळो तो रथ तो सकयल येता. पूण दर वर्सा कितें जाता 5:30 रथ हें जाता, रथारूढ 6:30 जाता आनी रातचे 12 वरांचेर रथोत्सव जावन हो सकयल सामको 2-3 सुमार येता. पूण आतां हे सुदारणेच्या कामाक सादेपणान करतात. पूण जात्रा आनी कितें फेस्तांक कितें कांय ना. पूण रामाची भक्ती पळय जी आसा ती आसात. आनी रामजल्म जरी हांगा जर मेन इतलेंच न्ही तर दक्षिण कोंकणांत व्हडलो रथ हो. दक्षिण कोंकणांत व्हरता. हांगा आज आमचे हांगसर पळय दक्षिण कोंकण, नॉर्थ केंद्रा, दक्षिण केंद्रा आनी गोंयच्यान सगळे ह्या उत्सवाक आनी मोठ्या प्रमाणांत तो सादेपणान जाल्ले ताका भावभक्तीन आतां साजरो जाला. केन्ना साकून आसा तशें परत पूर्व पदाचेर जात्रे स्वरुपांत जातलो? आतां येत्या वर्साक म्हणजे ह्या वर्साक 550 वर्सां जातात. नोव्हेंबराच्या 27 ते डिसेंबराच्या 7 तारीख पसून हांगा आतां मोठो उत्सव जातलो. 550 वर्सांचो धार्मीक विधी जातल्यो, सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले, सभा कार्यक्रम जातले आनी इतलें ते 77 फूट रामाच्या प्रतिमेचे हायवेक सकयल हांगा ताजी प्रतिश्ठापन करतात. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.